टू माय चॅनल. कशा आहात तुम्ही? तो आज असा मंडे, टाइम झाला 12. घरची सगळी काम झाली असा आणि आई त्यांना हॉलिडे खबर आणि की लागते पावसा लागून. सो हेवी रेनफॉल म्हणून सांगला, पण आईज पाऊस ना. काल कसं हेवी रेनफॉल असलेले पळय तशें आयज ना. सकाळी मातसो बारीक पडलो, रातचे बरो पडलो. म्हणून जेन्ना हॉलिडे येता पळय भुरग्यांक तेन्ना पावस पडना. ओके, आता मातसो काळोख जाला, पडटा बारीक बारीक. ओके, आणि हो बसला ऋत्विक. सकाळी उठलो, चा पिलो, केले आयज स्टडीज. अशी न्ही तेले फाटलं लागचें पडटा, स्टडीज कर रे. पण आयज न्ही उठलो, चा पिलो आणि बसतो स्टडीज केले ताणें थोडे. आता टी पळोवंक बसला, असं म्हटलें बस म्हटलें. ओके, सो आयज न्ही हांव एक रेसिपी शेअर करतलें. पावसूय बरो पडटा, मातशें थंड जालेलें आसा, ताका लागून जेन्ना बरो पावस पडटा तेन्ना अशें गरम गरम खावपाक न्ही बरें रूच येता. कितें हो पळय. सो आयज हांव करता वडा पाव. ओके, आणि आयज वडा पाव करून म्हज्या नेबराक बी सगळ्यांक दितलें हांव. 9K जाला न्ही, तर तांकां सगळ्यांक वडा पाव दितले. हांवें तुमकां सांगला न्ही 9K जाला म्हणून एक स्वीट डेजर्ट रेसिपी हांव शेअर करतलें नेक्स्ट टायम. तो म्हटल्यार आयज वडा पाव करया. ओके, आणि सगळ्या नेबर दितले. आणि तुमकां खबर आनी लॉकडावनान हांव टेक अवे बी दितालें, हांगासर करतालें रस ऑमलेट, पाव भाजी, वडा पाव बीन करतालें हांव. ओके, जशें म्हाका खबर आसा तशें तुमकां आयज शेअर करता हांव. सो वडा पाव वांगडा आनी एक चटणी करतलें हांव, ड्राय चटणी. ती चटणी न्ही वडा पाव वांगडा बी खावं शकता. अशें न्ही की ती चटणी फक्त वडा पाव वांगडाच खावंक जाय. ती चटणी तुमी करून, ड्राय चटणी तुमी करून न्ही फ्रिजीन दवरूं शकता. खूब दीस बरें उरता. जेन्ना चपाती बीन केले आनी त्या भाजी बीन कांय ना, चपाती वांगडा एकदम बरें लागता. ओके, चपाती ते आतां करतले हांव चटणी, तेजे थोडं दही घालूंक जाय आनी चपाती वांगडा खावंक जाय, एकदम बरें लागता. आनी ते करून दवरलें न्ही कांय ना, कांय पिड्यार जायना. की ती चटणी तुमकां हांव शेअर करता पयलीं. ओके, आनी वडा पाव वांगडा आनी चटणी आसूंकूच जायना, कांय मजा ना. सुके खोबरे चटणी. ओके, सुके खोबरे चटणी ते तुमकां पयलीं हांव शेअर करता. आतां आमी पयलीं चटणी करया सुके खोबऱ्याचे, मागीर ते लेट करया वडा पाव बी. आनी बटाट बीन शिजोवंक जाय, कूक करून बॉयल करपाक दवरूंक जाय. दवरूना कांय जावना अजून. ओके, सो पयलीं तुमकां हांव दाखयता चटणी, ड्राय कोकोनट चटणी, सुके खोबऱ्याची चटणी. खूब इजी आसा. कितें रे काडलें? ओके, खूब इजी आहा तें करपाक. ते पयलीं करून दवरया म्हटलें, मागीर ते टायम लागना वडा पाव करपाक, रोखडें येता. मागीर ती पाव हाडटलो रे. आयज टीव्ही सगळें हें न्यूजार, खंय खंय उदीक भरला, कोल्हापूर पुणे सगळें उदीक भरला खंय. आनी भयणीक कॉल केल्ले तर सगळें उदीक भरला खंय कुमटा बीन. थंय आनी पावस चालू आसा आयज. हांगा तरी आयज मातसो ना, थंय तरी चालू आहा खंय कुमटा बीन. एकदां पडल्यार न्ही पडत रावता, मागीर कांय ना अशें. ओके, चला आज पयलीं करया आमी सुके खोबऱ्याची चटणी. आनी आयज आमगे स्पेशल जेवण आसा मुळ्याची करी, रोस, मुळ्याचो रोस. दाखयता तुमकां. मुळे आसलेले फ्रिजीन. आयज सोमार न्ही आनी कितें करतलें. मुळे आनी बेश्टे पापड पुरो. हो, तूं हाडटा मरे पाव? हांगा येता आमच्या घरा कडेन पाववालो. सांगता मागीर तुमकां की आमच्या नेबराक बी दिवंक जाय न्ही आयज वडा पाव. वडा पाव पार्टी सांगता मागीर. राव मातसो, पयलीं हांव करता प्रोसेस आनी मेळता मम्मीक. ए खंय हाय म्हण, खंय पळयता हांगा? हय, मम्मीचे दाखयता करी, मुळ्याची करी. हें शिवता आवडना. हें म्हाका आवडटा. हांवें मम्मी म्हणटा तूं हें कर सोय घालून. शिवता सोय घालून आवडना. आयज जेवताना बसतलो पळय बडबड करतलो पळय, दाळ घालून न्ही मुळे आनी सोय वांटून दवरला. एक दीस तुमकां शेअर करता हांव रेसिपी. हें शिवनाताक आवडना. शिवनाता बेश्टी दाळ, जशें आमी येल्लो दाळ करता पळय ताका तशें आवडटा मुळे घालून. हांवें म्हटलें मम्मी आयज तूं हें कर गे, सोय घालून कर म्हटलें. आनी म्हाका हें खूब आवडटा. मागीर लास्टाक न्ही लसणाचो फोण्ण दिवंक जाय. हा बरें लागता. सो हें पळय हें शिजोवंक दवरला. सो दुदेचे वालीक न्हू फूल जाला. दुदी जाल्यार पुरो. हें पळय हांगा जाला. हें पळय दिसता आसतलें तुमकां. हें पळय जाल्यार पुरो. भाजी हेजी बरी येता. आतां आनी करूं मेळना गे भाजी. हय, आनी काडून करया एक दीस. कितलें बरें लागता खबर आहा भाजी, कुरकुरीत लागता. आनी आमचे कडी पत्ता. दाळ मम्मी म्हणटा हें डेट आसता पळय, हेजे दाळ म्हणजे दाळ बीन करता पळय, डेट घालून दाळ करता खंय, बरें लागता. ओके, चला करया आमी. ओके, सो दाखयता तुमकां. हें पळय सगळें काडून घेतलां हांवें सुके खोबरे चटणी करपाक.
सो हांगासर पळयात खोबरे न्ही बरें ग्रेट करून घेतला आनी हांगासर न्ही तीन खोबरे आसता पळय फुल तीन खोबरे हांगासर न्ही ग्रेट करून घेतला आनी आमगे न्ही फ्रिजीन खोबरे तशें पडला तो म्हटल्यार करया म्हणटा चटणी ओके आनी चिकन सुक्का बीन न्ही अशें खोबरे न्ही किसून केले न्ही बरें लागता सो हें पळयात बरें एका अशें ग्रेट करून घेतला ओके तीन खोबऱ्याचे ओके सो पळयात इतलें जाला आनी हांगासर पळयात एक व्हडलो चमचो गोड घेतला हे मिक्स आहे ब्लॅक म्हणजे ब्रावन गोडय आसा आनी हे बी आसा ओके सो एक व्हडलो चमचो घेतला गोड लसूण न्ही मातशी चड घालूंक जाय हांगा लसूण एक म्हाका दिसता 10-15 घेतला लसूण चड लागता का लसूण चड पडल्यार मात ती चटणी खावंक बरें लागता आनी मीठ घेतला एज पर द टेस्ट आनी हे पळय इतलें न्ही आमटान घेतला हो इतलो बॉल सायज आमटान घेतला आनी ही चटणी तुमी खातली पळय तुमकां मातशें आंबट गोड लागतलें ओके आनी हांगासर न्ही पळय 2 व्हडलो चमचो घेतला रेड चिली पावडर इतलेंच लागतलें आमकां ओके आतां करया आमी फुडलो प्रोसेस ओके सो तुमकां जाय जाल्यार सुकी मिरसांगो मातशें भाजून न्ही पावडर करूं शकता सो हांगासर हांव घालता रेड चिली पावडर ओके सो आतां आमकां न्ही सोय भाजून घेवंक जाय न्ही गे हय सोय न्ही आमकां आतां बरें भाजून घेवंक जाय ओके हय बरें भाजून घेता सो हांगासर न्ही हांवें कढाई दवरला आतां तुमकां घालया लसूण आनी लसूण न्ही आमकां मातशें फ्राय करून घेवंक जाय कितें खबर आहा जेन्ना चटणी घालतले पळय मातशें कच्चा उरता न्ही ते ताका लागून मागीर ते न्ही टेस्ट इतलो बरो लागना मातशें एका फ्राय करून घेया चड अशें ब्रावन करनाकात जस्ट ताका न्ही आनी तेल बी कांय घालनाकात अशेंच ताका न्ही 1-2 मिनटांनी ताका मातशें फ्राय करून घेवया फ्लेम आहा पळय लो दवरात कित्याक जाता बरें ते मागीर ब्रावन जातलें सो हें पळयात फ्राय जाल्लें आसा आनी फ्लेम न्ही हांवें लो दवरला आनी तुमी पळोवंक शकता मातशें एका न्ही अशें ब्रावन कलर येयल्लो आसा सो इतलें आमकां भाजून घेवंक जाय ओके आतां हें न्ही काडून घेता सो आतां घालया आमी खोबरें ओके आनी आतां आमकां न्ही खोबरें न्ही बरें फ्राय करून घेवंक जाय फ्लेम आहा पळय हांगा मिडियम दवरात कित्याक हाय फ्लेमींग करनाका की आदल्या वेळेस जळटलें आनी बरें एका न्ही एक बरो ब्रावन कलर येयसर न्ही आमकां हें बरें फ्राय करून घेवंक जाय सो हांगासर पळयात हांवें खोबरें न्ही बरें हांगा भाजून घेतलां आनी जेन्ना तुमी एका फ्राय करतले पळय कंटिन्युअसली न्ही ताका अशें स्टर करत रावात आनी कित्याक बरें सकयल तें बंद जातलें ओके अशें आमकां न्ही मातशें ब्रावन जायसर न्ही फ्राय करून घेवंक जाय आनी म्हाका न्ही हें 4 मिनटां लागली फ्राय करपाक आनी लो फ्लेमीन हेका फ्राय करून घेवंक जाय आतां हांवें गॅस बंद केला आनी सद्या हें खूब गरम आसा हेका न्ही बरें थंड जावंक जाय थंड जालें की मागीर आमी मिक्सरान घालून फायन पावडर करतले ओके हेका न्ही थंड जावपाक दवरता सो हांगासर पळय हांवें घेतला बटाट हांवें हांगा बटाट चड घेतला कित्याक हांव चड करतलें वडा तुमकां सांगलां न्ही हांवें नेबराक बी दितलें म्हणून ताका लागून हांवें चड केला आनी बटाट न्ही स्टार्टींग जेन्ना उदकान घालून न्ही आमकां अशें दवरूंक जाय एक हाफ एन आवर कित्याक खबर आहा ताका माती बीन आसता न्ही ताका लागून माती म्हणजे उदकान घालून दवरलें न्ही बरें फुगता न्ही म्हणजे माती सगळें इजिली भायर येता ओके हांवें ऑलरेडी बरें एका वॉश करून दवरला ओके हें माती न्हू हें येता ब्लॅक ओके बरें अशें घासून न्ही ताका बरें वॉश करूंक जाय सो वॉश करून न्ही हांवें तें उदक उडोवन दुसरें उदक घालून दवरला ओके हांगासर न्ही 1 2 3 4 5 6 7 8 घेतला बटाट ओके सो आतां आमी हें कुकरान घालून सिटी काडूंक जाय 2 आनी जेन्ना तुमी बटाट घालतले पळय अशें अक्कोच घालनाकात कुकरान हेजे 2 तुकडे करा कित्याक ते मागीर बेगीनच कूक जाता चड टायम लागना ओके सो जेन्नाय तुमी बटाट बी उकडून घालतले न्ही अशें कट करून घाला आतां म्हणजे रोखडे शिजता अशें कट करून तुमी घाला कुकरान घालता सो पळय हांवें कट करून घेतला आतां तितून घालया उदक न्ही बटाट जितलें भरता पळय तितलें आमकां उदक घालूंक जाय सो हें पळय उदक घातलेलें आतां सो आतां आमकां न्ही गॅसीर धरून न्ही 1-2 विसल काडून घेवंक जाय तो गॅसीर दवरला हांवें आतां हांवें न्ही खूब तेंपांनी न्ही वडा पाव करता म्हणजे करूंकूच ना हांवें आतां हांव वडा पाव करूंक लागला न्ही म्हाका तो दीस याद येता जेन्ना लॉकडावनान न्ही आमी अशेंच सकाळचें गडबड आसतालें आनी वडा पाव न्ही खूब जाण लोक व्हरताले आनी जी चटणी जी आतां हांवें केला पळय चटणी ते लोक सगळे डब्यान मागोवन व्हरताले इतलें आवडटालें तांकां सो आयज म्हाका याद येयलो तो दीस अशेंच गडबड आसतालें सकाळी बटाट शिजय मागीर बेसनचें बॅटर हें कर तें कर म्हणजे गडबड चड काय टायम लागना रोखडें जाता तें फक्त बटाट शिजयलें की मागीर ताका तें मिक्सर करपाचें बटाटाचें रोखडें जातालें सो तो दीस आमकां याद येयलें आयज खूब दिसांनी हांवें वडा पाव केला तो म्हणटा तुमकां आयज शेअर करया म्हणून मागीर तुमी म्हाका म्हटलेलें न्ही दाखय म्हणून मनसून स्पेशल स्नॅक्स ओके सो कुकर दवरला हांवें जस्ट 1-2 सिटी काडटलें हांव आनी
इफ तुमकां कुकरान करपा नाका बटाट शिजोवपा नाका तुम्ही आयदनान शिजयात, पण बटाट न्ही 2 कट करा ना 2 3 सुद्दां कट केल्या जाता. कित्याक खबर गॅस तुमची वेस्ट जावचे ना आनी बटाट न्ही रोखडे शिजतले. ताका लागून कुकरान तर रोखडे जाता, पण आयदनान चड टायम लागता न्ही, कट करून ताका बॉयल करा आनी काय मीठ बीन काय ऍड करप ना, डायरेक्ट ताका शिजोवन घेवपाचें. ओके. सो हांगासर पळय हें खोबरें न्ही बरें थंड जाल्लें आसा. आतां आमी घालया एका मिक्सी जारान घाल. सो पयलीं न्ही थोडेच घातला कित्याक ते खूब आहा न्ही. ओके. सो पयलीं न्ही मातशें आमकां वांटून घेता फायन पेस्ट कय. हय फायन आमकां न्ही पावडर करून घेवंक जाय. ओके. सो पयलीं इतलें करून घेता. हें वांटून घेतला. सो पयलीं न्ही खोबरें वांटून घेवंक जाय. आं. सो आतां घालया आमी गोड. हय. पयलीं सोय म्हणजे खोबरें बरें वांटून घेवंक जाय, मागीर जे बाकीचे आहा सगळें घालूंक जाय. हांगा घातला गोड, आमटान घाल, लसूण घालता, मीठ घालता एज पर द टेस्ट, चिली पावडर. इफ तुमकां चड तिखट जाय जाल्यार तुमी चिली पावडर चड घालूंक शकता. सो मम्मी म्हणपाक इतलें पुरो खंय. हय. सो आतां न्ही आमकां हें बरें वांटून घेवंक जाय. सो हांगा पळयात खोबऱ्याची चटणी रेडी आसा. ओके. आनी खावन पळय मम्मी म्हणटा. हांव सांगता रे प्लेटीन कितें हो पळय जेवण तें प्लेटीन दिवपाक बेस्ट जाला. कशें जाला रे. व्हेरी गूड. हय. करून तुमी दवरात अशें डब्यान घालून खूब दीस बरें उरता. ओके. आनी जाल्यार तुमी ते चिली पावडर, टॅमरीन, लसूण बी घालून तुमी वाडटले पळय चड ताका वाटनाकात, मातशें फ्रियात. ओके. इतलें. सो हें पळया जाल्लें आसा. सद्या मातशें गरम आहा, मिक्सरान वाटला न्ही ताका लागून. सो मागीर ताका हें घातला गोड घातला. मागीर तुमी एक एअर टायट कंटेनर घालून तुमी दवरूं शकता. केलेलें याद आहा तुका. सो चटणी हांगा रेडी आसा. बटाट शिजलेले आसा. मागीर करया आमी वडा पाव. आतां करून दिका वडा पाव. सगळ्यांत घाई हेका. हां आतां टायम कितलो जालो. सांजचे करते आमी वडा पाव. सगळं जाय का. बेसन बसान खंय बेसन काडून दवरला. शिव सांगता खाऊन खंय घे खाऊन सांग. आनी चपाती वाडून बरें लागता. इल्लें दही घालूंक जाय. लसूण आनी खोबरें. आमचो बॉस सामको. चपाती वाडा. हय पॅकेटां मेळटा, भायर मेळटा. घे ऋतिका जाय खंय. चल दी खा वच रे. ऋतिका आवडलें. सो मम्मीक न्ही हांवें एक चुडीदार ऑर्डर केलेले. लागी रे. ओके. आनी बटाट न्ही 3 सिटी काडला. मम्मी म्हणपाक 3 काड ते शिजना बीन न्ही. 3 काडला. जस्ट हांवें गॅस बंद केला. सो पार्सल आयिल्लें आसा. मम्मी म्हटलें पयलीं घालूंक पळय. इफ जायना जाल्यार न्ही परत ताका रिटर्न करूंक मेळटा. पळोवया. फक्त कुर्ता ऑर्डर केला हांवें. हय फक्त कुर्ता ऑर्डर केला हांवें. फूल सेट ना तो. घालूंक पळय. मम्मीचे सगळे चुडीदार घातलेले आहा म्हटलें ऑर्डर करया म्हटलें तुका. ओके फाटी वचले. हय फक्त टॉपूच आहा. घालूंक पळय. चल पॅन्ट खंयची घालूंक मेळटा. पिंक मेळटा, ग्रीन मेळटा, व्हायट मेळटा. घालूंक पळय. ना आतां फक्त घालूंक जाय टॉप. पॅन्ट घालनाका. सो हें पळया सामकें परफेक्ट आहा. खंय अल्टरेशन नाका कांय नाका. ठीक आहे. एक मिनट काळोख जाता हांगासर. ओके. खंय अल्ट्रेशन बीन कांय नाका. सारकें परफेक्ट आहा. बरें आसा सारकें आमी. हय सारकें आहा. सो असल्या ताणीन तिका ऑर्डर करता. बरें आहा 400 रुपीज. आनी कपडो बरो दाट आसा. सो हांगा पळयात बटाट न्ही बरें उकडून घेतले आसा. आनी हांवें न्ही 3 सिटी काडलेले आहा. आनी 3 सिटीनी बरें शिजलेले आसा हें पळयात. सो आतां स्मॅशर जे आमी पाव भाजी स्मॅशर आसता पळय तितून आमकां बरें स्मॅश करून घेवंक जाय. सो बरें ताका स्मॅश करून घेयात. सो हांगासर पळयात अशें आमकां बरें स्मॅशरांनी स्मॅश करून घेवंक जाय. ओके. सो हें जाल्लें आसा. हेका आतां सायडीन दवरता. सो आतां न्ही आमकां आलें लसूण आनी ग्रीन चिलीची पेस्ट करून घेवंक जाय. सो हांगासर न्ही आमी लसूण घातला. एक 10-15 लसूण आसतले. ओके. एक व्हडलो आलें स्लायस करून घेतला. आनी ग्रीन चिली हांवें बारीकशें आहा पळय तें घेतला. जितलें तुमकां तिखट जाय त्या प्रमाणे.
सो हांगासर न्ही हांवें एक 7-8 सुमार अशें सो हें सगळें आमकां वांटून घेवंक जाय. तुमी जाय जाल्यार आलें लसूण पेस्टूय घालूं शकता. आलें लसूण पेस्ट आनी चिली मातशें धाडून सो घातल्यार जाता तशें कांय ना. पण हांवें हांगासर आलें लसूण आनी चिली वांगडाच घालून सगळ्याक वाडटा. ओके, सो आमकां न्ही चड म्हणजे फायन पेस्ट करून घेवंक जाय. सो हांगासर न्ही हांवें पॅन दवरला. आतां तातूंत घालया 3 व्हडलो चमचो तेल. सो तेल न्ही हांगा बरें तापलेलें आसा. सो आतां घालया आमी 1 व्हडलो चमचो सासवां आनी मस्टर्ड सीड्स. मातशें न्ही धांपोवन घेता कित्याक सगळें उसळटा मागीर तें. सो सासवां न्ही हांगा बरें फ्राय जाल्लें आसा. सो सासवां न्ही हांगासर बरें फ्राय जाल्लें आसा. आतां आमी घालया कांदे. सो हांगासर न्ही हांवें 2 कांदे न्ही चॉप करून घेतला. सो आतां कांदे न्ही आमकां एक 2-3 मिनटांनी बरें फ्राय करून घेवंक जाय. चड अशें ब्रावन बी करनाकात. जस्ट 1-2-3 मिनटांनी ताका बरें फ्राय करात. सो हांगासर न्ही 2-3 मिनटां हांवें कांदे फ्राय करून घेतला. सो आतां घालया आमी ग्रीन चिली आलें लसूण म्हणजे पेस्ट केलेलें पळय तें घालता. सो आतां हें न्ही आमकां बरें फ्राय करून घेवंक जाय. एक 3-4 मिनटांनी हेका बरें फ्राय करून घेवंक जाय. जे रॉ स्मेल आहा पळय लसणाचें बीन तें वचोंक जाय. सो लो फ्लेमीन न्ही हेका एक 3-4 मिनटांनी बरें फ्राय करून घेयात. सो हें पळय हेका न्ही हांवें एक 3-4 मिनटांनी बरें फ्राय करून घेतला. सो आतां घालया आमी 1/2 टीस्पून हळदीचो पिठो. बरें हेका मिक्स करून घेयात. सो हांगासर पळय हें जाल्लें आसा. ओके, आतां मीठ बीन कांय घालप ना. मीठ मागीर घालतले आमी. सो हें रेडी आसा. गॅस बंद करता आनी हेका न्ही आतां मातशें बरें थंड जावंक जाय. ओके, थंड जावपाक न्ही सायडीन दवरता. सो आतां न्ही हें मिक्सचर न्ही मातशें थंड जाल्लें आसा. तें हितून घालून घेवया. चॉप केलेली कोथमीर. तुमकां जाय जाल्यार न्ही जेन्ना आमी हे मसालो केल्ले पळय थोडेशे कढीपत्ता कट करून घालूं शकता इफ तुमकां कढीपत्ता जाय जाल्यार. ओके, पण मोठे मोठे करून घालनाकात. कढीपत्ता मातशें चॉप करून घालात इफ जाय जाल्यार. सो मीठ घालता एज पर द टेस्ट. सो पयलीं न्ही थोडेशें घालात, मिक्स करात, मागीर तुमी टेस्ट करून पळोवंक शकता. इफ मीठ कमी आसलें न्ही तुमी मीठ घालात. एकदम मागीर चड जालें न्ही प्रॉब्लेम जातलो. ओके, सो इतलेंच. आतां न्ही हाका बरें मिक्स करून घेवया. सो हें पळयात हेका न्ही बरें मिक्स करून घेतला आनी एकदम टेस्टी जाला. मीठ मागीर हांवें थोडेशें घातलां की मीठ कमी आसलेलें. सो हें रेडी आसा. आतां आमी तेजें बॉल सायज करून घेवया. ओके, सो आतां तुमकां वडा न्ही कितले व्हडले जाय, खूब व्हडले जाय, बारीक म्हणजे मिडियम सायज जाय ते प्रमाणे तुमी हेचे रावंड करून घेयात. खूब इजी हें करपाक. आतां तुमी म्हणटले हॉटेलां मेळटा करून आनी कितें खावपाचें, पण एकदां घरा करून खावप न्ही वेगळी मजा आसता आनी कितें शिकोवंक मेळटा. हे का न्ही भायर तरी मेळटात. आतां पयशे दिल्यार सगळें मेळटा, कितें मेळना, पण घरा अशें करून खावप न्ही वेगळी मजा येता. हें पळय. ओके, सो हें हांव सगळें करून घेता मागीर दाखयता तुमकां. सो हांगासर पळयात हें सगळें हांवें रावंड करून घेतला. ओके, अशें आमकां रावंड करून घेवंक जाय. ओके, तो हेका दवरया आमी सायडीन. सो आतां तुमकां न्ही हांव दाखयता चटणी. जेन्ना तुमी वडा पाव करता न्ही ग्रीन चटणी करात आनी भितर लावन खायात बरें लागता. सो आतां आमी करता ग्रीन चटणी दाखयता तुमकां. सो आतां करया आमी ग्रीन चटणी. सो हांगासर न्ही 1 कप सुमार हांवें न्ही कोथमीर घेतला. थोडेशें पुदिना. सो हांगासर घालता एक 4-5 लसूण घालता, आलें घालता आनी ग्रीन चिली. ग्रीन चिली न्ही हांगा हांवें 4-5 घेतला. जितलें तुमकां तिखट जाय ते प्रमाणे तुमी चिली घालूं शकता. सो आतां घालता 1/2 कांदो. सो आतां घालता 1/2 टीस्पून चाट मसाला, 1/2 टीस्पून जिरा घालता, मीठ घालता एज पर द टेस्ट. सो आतां घालता एक 2 व्हडलो चमचो दही म्हणजे कर्ड. सो थोडेशें उदक घालून न्ही आमकां हें फायन पेस्ट करून घेवंक जाय. सो हांगासर पळयात आमचें ग्रीन चटणी रेडी आसा. सो आतां आमी करया बेसन बॅटर करया आमी. सो हांव घेता हांगा 2 कप बेसन. सो आनी 1 कप घालता बेसन. सो आतां घालता 2 व्हडलो चमचो तांदळाचें पीठ.
सो आनी एक व्हडलो चमचो घालता. सो आतां घालता थोडेंशें हळदीचो पिठो, मीठ घालता एज पर द टेस्ट. सो पयलीं न्ही उदक घालच्या पयलीं न्ही हेका पयलीं अशें मिक्स करून घेयात, बरेंशें मिक्स करून घेयात. सो आतां न्ही उदक घालून आमकां एक थीक बॅटर करून घेवंक जाय. चड पातळूय करनाका आनी चड थिकूय करनाका. एक चड पातळ केलें न्ही ते बटाट्याचे भितर वयर न्ही कोट जावचें ना सारकें. ओके, आनी चड थिकूय करनाका. चड थीक केल्यार न्ही मागीर खाताना न्ही मागीर तें हेंच लागता, म्हणजे चण्याचें पीठ चड लागता तोंडाक. सो मिडियम कन्सिस्टन्सी दवरात. ओके, दाखयता तुमकां कशें तें. बरें ताका मिक्स करून घेयात. सो हें पळयात, हें परफेक्ट आसा. इतलें फ्लोईंग कन्सिस्टन्सी आसूंक जाय. चड थिकूय ना आनी चड पातळूय ना. ओके, हें जेन्ना हें मिक्स करून जालें न्ही जस्ट आमकां एक सायडीन न्ही 10 मिनटां सायडीन दवरूंक जाय. मागीर जेन्ना आमी वडा करतले पळय तेन्नाच आमकां ते बेकिंग सोडा घालूंक जाय. ओके, सो हें सो आतां हेका न्ही हांव जस्ट एक 10 मिनटांनी सायडीन दवरता. हें पळयात 10 मिनटां जाल्लीं आसा. जेन्ना तुमी फ्राय करतले पळय वडा तेन्नाच तुमी बेकिंग सोडा घालपाचें. सो आमकां इतलेशें थोडेशें हांव बेकिंग सोडा घालता. बरें ताका मिक्स करून घेयात. सो हांगासर पळयात बॅटर रेडी आनी तेल दवरलां हांगासर गरम करपाक. सो तेल न्ही बरें तापलेलें आसा आनी आतां आमी फ्राय करया. सो एक वडा घेता. ओके, बरें ताका डीप करात. येस, तो तेलान फ्राय करूया. शिव येयलो म्हटलें यो म्हटलें मातशें म्हाका जावचें ना. रितुका सांगलें न्ही व्हिडिओ काडपाक. सॉरी, रितुका सांगलें न्ही व्हिडिओ काडपाक. रितू हालता व्हिडिओ न्हू रे. तूं हालयता भायर न्ही पावस पडटा. बारीक पडटा. अरे आसूं वडापाव केले पावस पडलो. येस, वडापाव ती बाटी खातलो मरे वडापाव. होय होय, चिल्ली खाल्ला का? चिली ना रे भितर. ना ती दुसरी चिल्ली. हां, ते खायनाका. ओके, कोणा कोणा वडापाव आवडटा कमेंट करा. अका सो आनी एक घालता फ्राय करून घेता. आनी आमकां न्ही हें न्ही बरें दोनी बरें गोल्डन कलर येयसर चड ब्रावन करनाकात. कळ्ळें, मातशें गोल्डन कलर येयसर आमकां फ्राय करून घेवंक जाय. ओके, दाखयता तुमकां. अशें ताका टर्न करून घेयात. सो जेन्ना तुमी वडापाव करतले पळय स्टार्टींग ऑयल बरें गरम करून घेयात. बरें गरम जालें मागीर फ्लेम लो नाल्यार मिडियम दवरलें आतां आनी फ्राय करात. कित्याक लागल्यार बरें हाय फ्लेम तुमी केलें न्ही रोखडेंच तें ब्रावन जातलें. ओके, स्लो ताका सुशेगाद ताका फ्राय करात. की भितरलें काय कूक जावपाची गरज ना की बटाट ऑलरेडी कूक जाल्ले आसा. ओके, सो बरें हेका आतां फ्राय करून घेवया. सो हें पळयात बरें फ्राय जाल्लें आसा. काडून घेता. उपरा काडून घेता. बरें जालें. आनी हें आनी चड न्ही हें खावंक बरें लागता. बेसन बेसनाच्या हां, तुका दाखयता मेथड वडापाव करपाक. ओदो हांवें तें रावंड घेतलेलें. सो हें दाखयता तुमकां. मातशें न्ही हातीन न्ही प्रेस करून घेयात. म्हणजे अशें जशें आमी कटलेट करता पळय तशें. अशें बी तुमी करून फ्राय करूं शकता वडापाव. ओके, कित्याक लागल्यार तुमकां आनी मागीर प्रेस करपाची गरज ना. डायरेक्ट तुमी पावाच्या भितर घालून खावं शकता हे पळय अशें. ओके, मातशें ताका प्रेस करून घेवपाचें. ओके, सारकें आं. बरें दिसता न्ही. सो तुमी हो शेप ना जाल्यार हो शेप तुमी दिया. हो ओवल शेप आनी हो रावंड शेप खंयचें तुमकां बरें दिसता तुमी करूं शकता. हें फर्स्ट टायम केला. शिवपार अशें करपार शिवान खाला खंय. सो हांगा पळयात वडा फ्राय करून जाल्ले आसा. सो आतां न्ही आमी मिरसांगो फ्राय करया. हें पळयात. सो जेन्ना मिरसांगो फ्राय करता न्ही हितून अशें घालून न्ही ताका फ्राय करात आनी फ्लेम आपण लो दवरात आनी अशें फ्राय करून घेयात. आनी फ्राय करतना मातशें सांबाळून ना उसळटा. अशें डीप करा आनी वयर हाडात. हय, उसळटा तें. सो हें पळयात फ्राय जाल्लें आसा. सो एक प्लेटींग काडून घेवया
आणि आता आमकां हेज्या वयरनी मीठ घालूंक जाय हां. सो तेज्या वयरनी मातशें मीठ स्प्रिंकल करूंक जाय आनी बरें ताका मिक्स करया. सो हे पळय हें जाला रेडी. ओके सो आतां आमी वडा पाव रेडी करया. ओके सो हांव पळय पाव घेतला आनी अशें न्ही पाव न्ही मदीं कट करून घेवंक जाय. सो पयलीं न्ही आमकां ग्रीन चटणी लावून घेवंक जाय. बरें ताका ग्रीन चटणी लावून घेयात. ओके सो आतां जे आमी खोबऱ्याची चटणी केल्ले पळय ते घालून घेवंक जाय. ओके सो वडा घेता. वडा दवरात. आता त्याच्यावर घालूया सुके खोबऱ्याची चटणी आणि हांगासरी ग्रीन चिली लावून घेयात. आणि हांगासर घेतला चिली फ्राय केलेले अशें दवरपाचे आणि रेडी. तो हांगा वडा पाव रेडी रेडी न्ही. बरें आहा मरे तुवें होय. हें पळयात. सो हांगासर पळयात सगळें पॅकिंग केलां हांवें नेबराक. पॅकिंग कोणें केलां? शिवान हय रे तुवें खालें म्हणून वडा पाव. बरें आहा वडा पाव रितुकान खालें. ओके सो पॅक करून दिला. रितूक घेतलो पयलीं एका दी व्हरून अक्षरशा व्हरून दी. हें काम रितुकाचें व्हरून दिवपाचें. एक व्हरून दी यो आनी बेगिना यो अक्षरशाक दी. पुरो जालें वडा पाव करून सारके 20 जाले वडा पाव. सो सगळ्यांक सारकें पावतलें टेन्शन ना. आमी काय कोण चड खाता एक एक खातलें. आनी भायर बरो पावस पडटा. ओदो बरो इल्लो पावस. आतां म्हाका दिसता पडटा दिसता बारीक पडटा. गेलो बरो इल्लो पावस. ओके शिव तुमकां सांगतलो खावन वडा पाव कशें जालें तें. कोण ना ती ना. एक नेबर ना आमची सांजचे न्ही खंय वयता भायर सगळे जाणां. पळया मागीर दिवपाचें. हांगासर च्या दवरला आनी शिव पळय तें हूं करत आहा. खा तरी पयलीं तें हें खायना चिली खा. बरें आहा गाडो काडया म्हणचे मागीर. हय धर न्ही गाडो काडया म्हणटलो. तूं आनी खायनाका बाबा पळय तो पळय थंय. आतां पळय आं. बरें आहा सांग तरी बरें आहा का ना तें. करप का ना. हय करप का ना. हय एकदां करून खायात. कळ्ळें भायर मेळटा खबर आहा म्हाका पण इथं घराक करून खावप न्ही एक वेगळी मजा आसा न्ही. हय आनी खूब कितें दाखयता तुमकां. मागीर तुमी म्हणटले हांव फक्त ऑयली दाखयता म्हणटले. कितें करपाचें ऑयली सगळें आसा करपाचें पण सद्दां करून खायना न्ही आमी ऑयली. केन्ना तूं खावपाचें हय का न्ही. आनी ऑयल नासतना कांयच कामां जायना. ऑयल आसल्यार मात खावंक बरें लागता. तर इतलें बिना करचें ना. आतां वडा पाव दाखयला आनी इतलें बिना दाखोवचें ना. आनी आहा ओके दाखयता तुमकां. वो पळय वडा पाव खाता आनी आतां वडा पाव जिरयता. आसूं रे तूं बारीक आहा. बंद कर. हांव बसलां हांगा च्या पिवपाक. शिव जालें पळय च्या पिता. म्हाका न्ही पाव वांगडा भितर वडा घालून खावपाक अजिबात आवडना. हांव अशेंच खाता आनी पाव च्या बुडून खाता. म्हाका खूब आवडटा चाय बुडून खावपाक. मम्मी लागली वडा पाव खावपाक. खावपाच घे. बरें आहा. हय पावस कमी जालो बरो पावस येयल्लो. खावचे टायम 2 मिरची घातला खंय सावकाश. 2 मिरची घातला खंय. म्हाका हयच आवडटा खावपाक वडा. सो चला आमचे इवनिंग टी टायम स्पेंड करता आमी. सगळें सारून दवरना. किचन सगळें मेस जाला वडा पाव करूंक म्हटल्यार. आं रितुकान ड्रॉइंग काडला दाखयता राव. पळय रितुकान ड्रॉइंग काडला घर काडला आनी हो शिवनाथ शिवनाथा शेपटी काडला काय खबर ना. तृप्ती पळय आई खंय गेली. आवय आई पळय हांगा जिंगला लावू बुर. कितें ड्रॉइंग रे बरें काड रे. हें हांव म्हाका पळय बरें पिंक कलर मारला. रितीक पळय थंय स्टेप पळय. आवय देवा चल. जस्ट पावली आमी आतां तोड्डाय घेतलेली बेश्टे एक रावंड मारून या. शिवनाथ कितें पळयता. शिवनाथाची मुंडी दिसता पळय खंय गेलो. हय मातशें उदीक भरला. हय कितें म्हणटा शिव. बरें आवडा पाव पोट भरलें. बेश्टे जेवण नाही पोट भरलें खावन. हा रे पुरो आतां तुजें पोट भरलें. खाल्या एकूच वडा पाव केन्ना खाल्लेले. ओके एक तोड्डाय गेल्ले आमी रावंडाक उदीक सगळें भरला.
बरी दिसली सारकी सारकी उदीक आतां मातशें आमी काळखान गेल्ली मातशें उजेड आसल्यानी पळोवपाक बरी दिसपाचें. ओके सो आयज थंय नांव घेता. नांव न्ही म्हाका जे 9K जालें तेन्ना विश केल्लें म्हाका खूब जाणांनी तें नांव हांव बरोवन घेतलें पळय आनी इतलें नांव एक विडियोन वाचोंक जावचें ना. सो म्हटलें एक 10 नांव वाचता आनी फाल्यां 10 अशें वाचतलें. ओके कोणाचें बीन घेवंक ना न्ही बेजार जायनाकात हांव नांव घेत रावतलें. 10. सो फर्स्ट नांव आसा आल्जेब्रा. सेकंड आसा एकता नाईक, जॉय, ग्रेसी परेरा, EG बॉय अशें नांव आसा. EJY म्हणून EJY बॉय. मागीर आसा लुर्डिना वाज, ग्रेसी बर्नार्डिना, मिस F अशें नांव आहा. अनिता कॉस्टा, क्रिस्टिना, सुनीता डिसोजा, टेनिशा पाटेकर आनी कॅरल परेरा. पेन दी आणि एक नाव घेता ऋतिक घे म्हणटा नाव. सो ते म्हणटा लकी ड्रॉ लविता रॉड्रिगीज लकी ड्रॉ. आणि एक तुमकां म्हाका रिक्वेस्ट करूंक जाय. एक गोवन ब्लॉगर आसा गोंयची. ओके सो एक गोवन ब्लॉगर आसा गोंयची. नाव सांगता तुमकां. म्हाका दिसता की तिणें न्ही वयर सरचें अशें न्ही म्हाका खूब दिसता. सो म्हटलें तुमकां सांगया म्हटलें. ओके आतां पर्यंत ती खूब पयलीं ती विडियोज घालताली पळय पयलींचे पेक्षा न्ही आतां तिणें खूब इम्प्रुवमेंट केला. ओके आनी हांव तिचे विडियोज पळयतां आनी ती तुमकां खबर आहा एक व्लॉगिंग करप म्हटल्यार खूब त्रास आसा. इतली इजी ना. तुमकां खबर आहा तुमकां एक व्लॉगिंग करप कितले त्रास लागता एडिट करचें पडटा. ओके आनी पयर 2-3 दीस जाले तिचे हांव व्लॉग पळयतालें ताका लोकांनी न्ही अशें वायट कमेंट केला. म्हाका तिका कमेंट केला पण तिचे कमेंट ते वाचून न्ही म्हाका खूब वायट दिसलें मनान. ओके जे वाचून हांव कितें म्हणटा एक सपोर्ट करा तुमी. तुमच्या मनान कितें आसलें न्ही डायरेक्टली तांकां कमेंट करा आनी बरे भशेन ताका गायड करा अशें कर तशें कर म्हणून. नाकाले तांकां डिमोटिवेट करनाकात पाप कित्याक तुमी त्रास करता. आनी जे कमेंट कोण केला पळय एक लेडीज आहा एक लेडीज दुसरे लेडीक समजून घेयना जाल्यार कितें फायदो सांग पळोवया. इफ ती खंय ती चुकता कितें रॉंग कितें दाखयता व्ह्युअर्सांक हें आसा रायट आसा तांकां बरे भशेन मॅसेज करून कमेंट करून सांगू शकता अशें कर तशें कर म्हणून. सो जेन्ना तिणें विडियो केले न्ही अशें आपले लोक अशें उलयता हें म्हणटा म्हाका खूब वायट दिसलें हां खरेंच. म्हणजे कितें सांगू तुमकां तिका कमेंट केला म्हाका हांगा वायट दिसलें. सो म्हटलें तुमकां सांगया म्हणून. आनी म्हाका जाय तिणें वयर सरलेलें आनी ती खूब त्रास घेता एक विडियो करपाक खूब त्रास घेता. सो हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता प्लीज तिचे विडियोज पळयात तुमी आनी तिका सपोर्ट करात. ओके ती चॅनलचें नांव आसा गोवन वुमन म्हणून. ते अशें नांव आसा तिचें गोवन वुमन. विडियोज पळया बरे रेसिपी बीन बरे शेअर करता ती. सो हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता प्लीज पळयात आनी हांव व्ह्युअर्सांकूय रिक्वेस्ट करता जाता तितले बरे तुमी तांकां कमेंट करा आनी मोटिवेट करा तांकां डिमोटिवेट करनाकात. इफ तुमच्या मनान कितें आसलें न्ही डायरेक्ट तुमी कमेंट करा आनी ताका सांग अशें कर तशें कर म्हणून. नाका अशें वर्ड यूज करून ताका डिमोटिवेट करनाकात प्लीज. ओके सी आतां आमी सगळे जाण गोवन जितले ब्लॉगर आसा सगळे आमकां मिळून काम करूंक जाय. सगळ्यांना वयर सरूंक जाय इतलें म्हाका जाय. अशें न्ही की आतां हांवें तुमकां सांगलें ते वयर सरतले हांव डावन जातलें ना म्हाका तशें मनान कांयच ना. जे जावपाचें आसा तें जातलें म्हज्या वांगडा पण म्हाका जाय की बाकीचे जे लोक आहा पळय ते वयर सरचे. ओके प्लीज तुमी ताका म्हणजे तुमी ते विडियोज पळयात आनी ताका सपोर्ट करात. ओके इतलेंच. ना हांवें चॅनलाचें नांव सांगलां गोवन वुमन. तिचे विडियोचे न्ही एक लिंक हांव घालता डिस्क्रिप्शनाक मातशें पळयात सपोर्ट करात तिका. ओके ओके सो चला जाल्यार आमचे वडापाव पार्टी आनी कसले पार्टी करूंक जाय मिशेलान सांगला चिकन लॉलीपॉप दाखय म्हणून. करूया चिकन लॉलीपॉप. ओके तो चला आयचो ब्लॉग हांव हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो वडापाव आवडले जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी चॅनलला सबस्क्राईब करात. सो मेळया नेक्स्ट व्हिडिओ. टील देन बाय टेक केअर. ए वडापाव बाय वडापाव पडली कितें हांगा पळय वडापाव लागले हांकां नातवाक आनी आजी. हो खंय घुसलो अरे उठ रे चला बाय म्हणना चल चल आता स्टडीज करूंक जाय. चल यो उठ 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 उबर राव हां म्हण बाय. I love you friend. Please see you comments and subscribe to my channel. God bless you. वडापाव जाय कोण प्या लागले रे का वडापाव लागले रे वडापाव लागले का वडापाव. चला बाय. सो आयज न्ही 2 बर्थडे आसा. तो फर्स्ट आसा
ग्रेसमिला गुंजा, तो विशिंग यू मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे. गॉड ब्लेस यू विथ गुड हेल्थ हॅपीनेस. देवा तुमची हेल्थ बरे दवरचे हांव हेच देवाकडे मागता. तो वन्स अगेन हॅपी बर्थडे ग्रेसमिला. राव रे आणि हॅपी बर्थडे आणि घारा मसरा. तो नेक्स्ट आसा जिनीवी, तरी पेट नेम आसा जाना. ओके, तो विशिंग यू मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे. गॉड ब्लेस यू विथ गुड हेल्थ हॅपीनेस. देवान तुमची हेल्थ बरे दवरचे हांव हेच देवाकडे मागता. तो वन्स अगेन हॅपी बर्थडे जिनीवी आणि ग्रेसमिला. Happy birthday and many blessings to you. May God your wishes come true. चला बाय. Bye.